नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान भारताची जनगणना 2027च्या पयल्या टप्प्या खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. जग एक व्हड बदलाच्या प्रक्रियेंतल्यान वता आनी अश्यो व्यापक घडामोडी घडल्यात ज्यो जागतीक वेवस्थेकूच नव्यान परिभाषीत करूं शकतात, अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हणलां. तमिळनाडू विधानसभा वेंचणुके आदीं पट्टाळी मक्कलकाची पीएमके पक्ष नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्स एनडीएत शामील जाला. बेकायदेशीर बांगलादेशी स्थलांतरितांची वळख करून तांचेर कारवाय करपा खातीर दिल्ली पुलिसांनी खाशेली पडताळणी मोहीम सुरू केल्या. आतां पुराय खबरो. केंद्र सरकारान भारताची जनगणना 2027च्या पयल्या टप्प्या खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. अंदू घर गणना मोहीम 1 एप्रिल ते 30 सप्टेंबर मेरेन सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी थारायिल्ल्या प्रमाण 30 दिसांच्या काळा खातीर चलतली. गृह मंत्रालयान जारी केल्ल्या अधिसुचोवणेंत दरेका राज्यान वा केंद्रशासीत प्रदेशांनी अधिसुचोवणी दिल्ल्या वेळापत्रका प्रमाण घर गणनेच्या 15 दिसां आदीं स्वयंगणनेची सुविधा उपलब्ध आसतली अशें सांगलां. दुसरो टप्पो फेब्रुवारी 2027 वर्सा लोकसंख्येची गणनेचो आसतलो. देशांत डिजिटल माध्यमांतल्यान जावपी ही पयली जनगणना आसतली, जातूंत अँड्रॉयड आनी iOS ह्या दोनूय आवृत्त्यां खातीर उपलब्ध आशिल्ल्या मोबायल ऍप्लिकेशनांचो वापर करून डेटा एकठांय करतले. जग एक व्हड बदलाच्या प्रक्रियेंतल्यान वता आनी अश्यो व्यापक घडामोडी घडल्यात ज्यो जागतीक वेवस्थेकूच नव्यान परिभाषीत करूं शकतात, अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हणलां. भारत वेमार फॉर्मॅट बसकेंत दिल्ल्या उलोवपांत डॉ. जयशंकर हांणी फाटल्या कांय वर्सां पासून इंडो पॅसिफीक क्षेत्रांत व्हड बदल दिसून येता अशें म्हणलें. वायमार फॉर्मॅट बसके खातीर दिल्ल्या आमंत्रणा बद्दल तांणी आभार मानले, जातूंत फ्रांस, जर्मनी आनी पोलंडांतले तांचे समपदस्थ हाजीर आशिल्ले. हे चर्चेंत मुखेलपणान भारत युरोपीय संघाचे संबंद, भारत पॅसिफीक आनी युक्रेन संघर्श हांचेर भर दिल्लो अशें परराष्ट्र मंत्र्यान सांगलां. काल पॅरिसांत फ्रेंच समकक्ष बॅरो हांचे कडेन जाल्ले बसकेंत फ्रांस हो भारताचो एक पोरणो धोरणात्मक भागीदार आसा आनी ह्या वेळार संवसारीक राजकारण स्थिर करपा खातीर एकठांय येवन वावर करप म्हत्वाचें आसा अशें परराष्ट्र मंत्री जयशंकर हांणी सांगलें. अंदू भारत ब्रिक्स अध्यक्षपद आनी फ्रांस G7 अध्यक्षपद सांबाळटा आनी दोनूय देश G20 गटाचे वांगडी आसात अशें तांणी नदरेक हाडलें. दशकां सावन देशांतल्या आतंकवादाक आदार दिवपी हेतान पाकिस्तान आतंकवादी प्रशिक्षण शिबिरां चलयता अशी खर टिका विदेश मंत्री डॉ. जयशंकर हांणी केल्या. ऑपरेशन सिंदुरा वेळार कांय देशांनी फक्त तणावाचेर हुस्को उक्तायलो, पूण मुळाव्या प्रस्ना कडेन आडनदर केली अशें लक्समबर्गांत भारतीय समाजा वांगडा उलयतना तांणी म्हणलां. In the world in this day and age, any country which actually has pursued the kind of policies which Pakistan has against its neighbor. That for decades you've had these training camps, not secret training camps, they're all training camps in the big cities of Pakistan, very open, where the state, the military supports terrorism, and they've tried to normalize it as though it's their right to do it. I mean, nobody buys it anymore. I mean, everybody knows that these are people who are supported the state. उत्तराखंडातल्या पौरी हांगाच्या राष्ट्रीय महामार्ग 534च्या दुगड्डा ते गुमखाल विभागांत सुदारणा करपा खातीर सरकारान 390 कोटी रुपया वयर मंजुरी दिल्या. रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलें की ह्या प्रकल्पा खाला 18.1 किलोमीटर लांबीच्या विभागाचो धूपदरी रस्तो म्हणून विकसीत करतले, जातूंत दुतर्फा पक्क्यो वंय आसतल्यो. उत्तराखंड आनी उत्तर प्रदेश मदली जोडणी सुदारप हो ह्या प्रकल्पाचो उद्देश आसा अशें गडकरी हांणी म्हणलें. भारताच्या रिफॉर्म एक्सप्रेसाक गती मेळटा कारण चालू अर्थीक वर्सांत देशाचो GDP 7.4% वाडपाचो अंदाज आसा, जो फाटल्या अर्थीक वर्सांत 6.5% आशिल्लो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलां. ह्या आंकडेवारीचेर प्रतिक्रिया दितना प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें की NDA सरकाराच्या सततच्या गुंतवणूक प्रोत्साहन आनी मागणी फुडारपणा खाला धोरणात्मक उपाय येवजणांक लागून विकासाचो अंदाज येता. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हळें की मुळाव्यो सुविधा, विकास, उत्पादन, प्रोत्साहन, डिजिटल भौशीक वस्तू आनी वेवसाय सुलभतेचे प्रयत्न समृद्ध भारताचे सपन साकार करपाक आसात. राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालयाच्या NSO आंकडेवारी वेल्यान अशें दिसून आयलें की सेवा क्षेत्रांत मजबूत कामगिरी ही विकासाची एक प्रमुख चालक आसा. चालू अर्थीक वर्सांत स्थिर किंमतीर वित्तीय सेवा, रियल इस्टेट, वेवसायीक सेवा आनी भौशीक प्रशासन 9.9% वाडपाचो अंदाज आसा.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी. वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत. वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा. भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर. Next Gen GST, better and simpler. आता मुखावल्यो खबरो. तमिळनाडू विधानसभा वेंचणुके पट्टाळी मक्कलकाची पीएमके पक्ष नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्स एनडीएत शामील जाला. एआयएडीएमकेचे सरचिटणीस एडपड्डी पलानीस्वामी हांणी पीएमकेचे मुखेली अंबुमणी रामदास हांच्या हाजिरेत चेन्नईत पत्रकार परिशदेत पीएमकेचो एनडीएत आस्पाव केल्ल्याची घोशणा केली. भारतीय जनता पक्षाकडेन तांचो पयलीच युती आसा अशें पलानीस्वामी हांणी म्हणलें आनी तांच्या गटामदीं आनीक पक्षांचो समावेश जावपाची शक्यताय व्यक्त केली. वीज आनी उर्जा प्रणाली ही देशाच्या हवाई क्षमतांचो जीव आसा अशें एअर मार्शल संजीव घुरातिया हांणी सांगलें. मिलिटरी पॉवर सिस्टम्स इंडिया 2026 तांणी उक्तावण केलें. संरक्षण आनी हवाई यंत्रणा आतां फक्त आदार दिवपी घटक न्हय तर कार्यकारी गती आनी लवचिकताये खातीर चालक शक्त आसात अशें तांणी सांगलें. Domestically, power and energy systems are the lifeblood of aerospace capability. They determine performance, payload, range, survivability, reliability, and increasingly the logistics sustainability and environmental footprint. In modern defense and aerospace systems, energy is no longer a background support function, which used to be thought earlier that this is also one of the system. But today, it is a force multiplier that shapes operational tempo, flexibility, and persistence. अनुसावपी विधानसभा वेंचणुकेची तयारी पक्षान चड खर केल्ल्यान भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा आयजच्यान अस्तंत बंगालाच्या 2 दिसांच्या भेटीचेर आसात. हे भेटी वेळार पक्षाच्या अस्तंत बंगाल युनिटाच्या मुळाव्या समितीची बसका ते घेतले आनी जिल्लो पावण्यावेल्या जायत्या पक्ष फुडाऱ्यांकडेन संवाद सादतले. फाल्यां नड्डा आपल्या केंद्रीय मंत्रालयाक संबंदीत अधिकृत बसकांनी वांटो घेतले. बेकायदेशीर बांगलादेशी स्थलांतरितांची वळख करून तांचेर कारवाय करपा खातीर दिल्ली पुलिसांनी खाशेली पडताळणी मोहीम सुरू केल्या. हे संबंदी दिल्ली पुलिसांनी मंगोलपुरी रेल्वे मार्गा लागसरच्या 5 जाणांक अटक केल्या जे भारतीय विजा सोंपले उपरांत लेगीत देशांत रावताले. चवकशे वेळार तातूंतल्या खंयच्याच मनशाक कसलेच वैध वळखपत्र वा प्रवास कागदपत्रां दाखोवंक मेळूंक नाशिल्ल्याचें पुलिसांनी सांगलें. तांकां देशांतल्यान धांवडावपाची प्रक्रिया परकी प्रादेशीक नोंदणी कार्यालयाच्या समन्वयान सुरू जाता. आयसीसी बायलांच्या T20 विश्वचषक 2026 क्वॉलिफायर मॅचीची घोशणा जाल्या. 14 जानेवारी ते 1 फेब्रुवारी मेरेन नेपाळांत जावपी ग्लोबल क्वॉलिफायर टुर्नामेंट सर्तीत निमाण्या 4 सुवातीं खातीर 10 पंगड सर्त करतले. काठमांडूत 2 सुवातींनी म्हणजेच त्रिभुवन विद्यापीठ आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट मैदान आनी वयली मुलपाणी क्रिकेट मैदान हांगा मॅची जातल्यो. 18 जानेवारीक ही सर्त सुरू जातली. बांगलादेशा आड नेदरलँड्स, झिम्बाब्वे आड पापुआ न्यू गिनी आनी नेपाळ आड आयर्लंड हांचे मदीं सामनो जातलो. अ गटांत बांगलादेश, आयर्लंड, नामिबिया, पापुआ न्यू गिनी आनी USA जाल्यार ब गटांत नेपाळ, नेदरलँड्स, स्कॉटलंड, थायलंड आनी झिम्बाब्वे हांचो आस्पाव जाता. भारतीय हवामान खात्यान आयज राजस्थान, हरियाणा, चंदीगड, पंजाब आनी दिल्ली हांगा दाट ते सामके दाट दुके पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. ईशान्येकडची राज्यां बिहार, हिमाचल प्रदेश, जम्मू काश्मीर, मध्य प्रदेश, अस्तंत बंगाल, उत्तर प्रदेश आनी उत्तराखंड हांगा कांय सुवातींनी अशीच परिस्थिती उरतली अशें हवामान विभागान म्हणलां. मजगती हवामान खात्यान छत्तीसगड, झारखंड आनी आसाम आनी ओडिशात थंड लारांचो अदमास उक्तायला. तशेंच आयतार मेरेन तमिळनाडू, पुडुचेरी, केरळ, माही आनी करायकल हांगा कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. केंद्र सरकारान भारताची जनगणना 2027च्या पयल्या टप्प्या खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या. जग एक व्हड बदलाच्या प्रक्रियेंतल्यान वता आनी अश्यो व्यापक घडामोडी घडल्यात ज्यो जागतीक वेवस्थेकूच नव्यान परिभाषीत करूं शकतात अशें परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी म्हणलां. तमिळनाडू विधानसभा वेंचणुके आदीं पट्टाळी मक्कलकाची पीएमके पक्ष नॅशनल डेमोक्रेटिक अलायन्स एनडीएत शामील जाला. बेकायदेशीर बांगलादेशी स्थलांतरितांची वळख करून तांचेर कारवाय करपा खातीर दिल्ली पुलिसांनी खाशेली पडताळणी मोहीम सुरू केल्या.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 6:30 नमस्कार.